बापाचे, पुताचे आणि पवित्रात्म्याच्या नावी आमेन. हालेलुया, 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 हालेलुया. बापा, आम्ही तुझो मोग करता, तुझो मोग आम्ही नियाळता. आमचे तुवें दाखयली दया आमी उडासा काडटा, दिनपणी तुका अर्गां दिता. हालेलुया, हालेलुया. बापा, आमचो तुवें इतलो मोग केलोय, तुज्या एकल्याच पुताक आमच्या खातीर समर्पण दिलोय. रबागारा नारा रा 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 रा. आमकां पातकांतां सुटोंक दुसरी खंयचीच वाट नातली आनी एकच वाट जावन आसली, तुज्या पुताक आमच्या खातीर कुर्सार बलिदान भेटोवचें. ताज्या बलिदाना वरवीं आमी तुज्या लागीं एक जाल्या पातकांचे बॉक्साने मेळ्ळें, पवित्रात्म्याचें देणें आमकां मेळ्ळें. तुवें केल्ल्या ह्या सर उपकारांक बापा तुका आमी वंदिता. रबागारा नमगारा रबागारिया रुआ शिगरा बगारा नारा रा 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 रा. जेजू, तूं आमचे खातीर ह्या संवसाराक आयलोय, एका गुलामा बरी आमचे मदें तूं जियेलोय. सर्गींचे राजाचे गूट तुवें आमकां परगट केलय. आमचे खातीर निमाणें कुर्सार बलिदान जालोय, पुनर्जीवन जालोय, सर्गार सोडून गेलोय, पवित्रात्म्या पाठयलोय आनी परतून तूं परत्यान ह्या संवसाराक येतलोय. आमकां सकटांक तुज्या बराबर उठोवच्याक. हालेलुया. शिगरा बगारा नारा रा री शिगुर नारा बगारी हा री रा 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 रिया शिगरा बगारा नारिया रा बगारा नारा री रा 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 रा. पवित्रात्म्या, तुका आमी अर्गां दिता, वगडां दिता, आरास दिता. जेजूची वळख दिवच्याक, जेजूची उतरां आमी समजोशे करच्याक, जेजूची उतरां आमकां उडासा हाडच्याक, आमकां सर्गीच्या सक्तीन भरच्याक. आमच्या मदें आमचे भितर तूं जियोन आसाय देखून तुका आमी वंदिता. देव तूं तरी
या किरकोळ काळजाक तूं येवनासाय. हांगासर तुजी वस्ती करून हे म्हजी कूड तुज्या बापाचे पुताचे पवित्रात्म्याचे बिडार केलाय. ओ तुज्या आजारपणाक तुका मर्गां दिता. देवाचें तेंपल म्हाका केल्या तुका वंदिता. शिगिरा बगाराना बगा रू शुगर बगाराना ऱ्या रू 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 रुआ शिगिरे बगा रुआ शिगिरे बगा रिया रिया रा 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 रा. मोगाचेनो खंय आसा आमच्या जिणेचो संतोष, खंय आसा आमच्या जिणेचें समाधान, खंय आसा आमच्या काळजाचो उल्हास, खंय आसा जियोवची ती खतखतीत आशा, खंय आसा ह्या संवसारांत ऑप्टिमिजम म्हणटा आमी बरोसो, खंय आसा तो, खंय तावन येतात. इतले गोंदळान भरलेल्या ह्या संवसारांत, गोंदळान भरलेल्या आमच्या कुटुंबांनी, गोंदळान भरल्या आमच्या समाजान, गोंदळान भरल्या आमच्याच वैयक्तीक जिणेंत खंय तावन संतोष येवंक जाय, कसो येवचो. एकच वाट मोगाच्यान, हांव जावन आसा वाट, हांव जावन आसा सत, हांव जावन आसा जिवीत, हांव जावन आसा, हांव जावन आसा कितें पुराय सर्गींचे म्हणचे आसा त्या सगळ्या बेसांवाचें एकच मूळ कारण जेजू. जेजू जावन आसा आमच्या संतोशाचें कारण. आनी खंयसर आमकां जेजू मेळटा? पवित्र पुस्तकांत ताच्या उतरांनी तो आमकां मेळटा. तें उतर गाब्रिएल बोडव्यान मोरयेक हाडलें, मोरयेन तें स्विकार केलें आनी मोरयेच्या गर्भांत उतर मास जावन परिवर्तन जालें, पवित्र आत्म्या वरवीं. आनी उतर मनीस जालो आनी उतर आमचे मदें जियेलो. उतर आनी त्या उतरान उलयली उतरां बरयली आमचे खातीर. आज आमचे मदें आज जेजू आसा ताच्या उतरां मारिफात आमी काले सक्रामेंत म्हणटा ते पुराय सक्रामेंत हांगा तावन उपजल्ले जावन आसात. समुदाय आमी म्हणटा तो समुदाय उपजल्लो हांगा तावन जावन आसा उतर मोगाच्यान. हे उतर चिल्लार न्ही. जायते फावटी आमी हे उतर चिल्लार म्हूण लेखाक धरता. देखून आमची जिणी चिल्लार जाल्या, देखून आमचें क्रिस्तांवपण चिल्लार जालां, देखून जायते फावटी आमचे कुटुंबां चिल्लार, आमचे फिरगजे चिल्लार, आमच्यो जेजीजी चिल्लार जाल्यात. काल्याकी म्हळ्यार हें खाली एक निभाग आमच्या सगळ्यात आसचें तसलें, पूण आमी पाळचीं उतरां संवसाराची जानवाय. संवसार काले सांगता, बिझनेसमॅन काले सांगतात, इकॉनॉमिस्ट काले सांगतात, बँकर्स काले सांगतात. ती उतरां ह्या उतरांच्या वरनो चड आमचे वयर प्रभाव घालचे तसलीं आनी त्या उतरांक आजेवण चड मोल दिवचें तसलें जाल्ल्यान आमी आमची कुटुंबां, आमच्यो फिरगज्यो, आमच्यो जेजीजी, आमची सभा चिल्लार जाल्या. आनी कोण कोण ह्या उतराक उतराचो मान दिवन चलोवन आसात तीं कुटुंबां, त्यो जेजीजी, त्यो फिरगजी, त्यो सभा, त्यो बलिश्ट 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 जावन आसात. कित्याक म्हळ्यार सांत पावल सांगता हें उतर
रोमाकारान बरयलें पत्र अध्याय 1 सांपाव सांगता हो शुभ संदेश हो देवाची सकत जावन आसा. मनशाक तारण दिवचे देवाची सकत ಶಕ್ತಿ ಸ್ವರ್ಗದ ಶಕ್ತಿ ಆಗಿದೆ. ಶುಭ ಸಂದೇಶವು ಸ್ವರ್ಗದ ಶಕ್ತಿ ಆಗಿದೆ. ಪಾವರ್ ಆಫ್ ಗಾಡ್. पावर सकत म्हळ्यार कालें गोत्तागे मोगाच्यान उदकाच्या आवराच्या लोटाची सकत तुमी पळयल्या न्ही. त्या व्हडल्या आवरांत एक हस्त पडोवन ती व्हडली हस्त त्या उदक त्या हस्तेक फळ करून वळोवन व्हरता. खंय जाय थंय व्हरता. हस्त हासायक जावन आसा सकत तितली उदकाच्या लोटाची. वीस सकत पडयल्या न्ही तुमी. पळया ताका वचून तुमी हात घाला. उलपून येतात, मोर येतात आनी कांय ना म्हणल्या बरी. तुज्या आस्तित्वूच मुक्त जालें. गडगडे जगलण्याची सकत पडयल्या न्ही पुराय आमचे काले आसा पुराय बंद. मेन स्विच ऑफ. टीव्ही बंद, मोबायलां बंद, फंक्शनां बंद, पार्टी बंद, पुराय बंद. चुप बसता आमी. सकत त्या सकते मुखार आमचे कसलेंच सल ना. भुंयकाम पळयलां की कितली व्हडलें काले काले बांदल्या रे. सुनामी पळयलां की मनशान बांदले पुराय व्यर्थ. कोरोनाची सकत पळयली न्ही. एका ल्हान सूक्ष्म दोळ्यान दिसनातल्या एका व्हायरसान सगळो संवसार बंद करून सोडलो न्ही. इगर्ज्यो बंद करून सोडल्यो न्ही. पुरे बंद केले न्ही. सकत मोगाच्यान ही जावन आसा आमची जिणी धारण करची सर्गीची सकत. म्हळ्यार तुज्या धारणाक विरोध आसचें तसलें कसलें आसा जावंक पुरो. त्या सगळ्या विरोधपणाक त्या सगळ्या दुसऱ्या सक्तेक बंद करची सकत ह्या सक्तेक आसा. तुज्या धारान मोगाच्यान उदकाची सकत एक नैसर्गीक. ताका कालें त्या उदका कालें फिलींग ना. ओ बरो मनीस पडला हाका व्हरून लोटून व्हरना हाका कुशीन दवरता आनी पाड आसल्यांक व्हरता. तशें कांय ना त्या उदकाक. त्या वीज सक्तेक हात घालतल्याक वीज सक्त परामर्श करना हो कसलो मनीस. हो बरो गाय खोटो गाय हाका दोरी जिगी हाका काळी जिगी कांय ना. कोणी वचून ते ल्हान बाळशें वचून आपडल्यार तितलेंच. तुवें आपडल्यार तितलेंच. देशाचे प्रधानमंत्रीन आपडल्यार तितलेंच. कांय नाका. ती वीज सकत सोदून काडिल्ल्या विज्ञानीन वचून आपडल्यार ताकाय तेंत. त्या सक्तेक कसलींच बोगणां नात. पूण ही सकत मोगाच्यान बोगणां नातली सकत न्ही. ही सकत एक वैयक्तीक इज अ पर्सनल इंटिमेट पावर ऑफ गॉड. ह्या सक्तेच्या फाटल्यान आसच्याक बोगणां आसात. तो आमचो बापूय, तो आमचो देव, तो आमचो सोडवणदार, तो आमचो जेजू, तो आमचो सांगाती, तो आमचो पवित्र आत्मो. ती सकत आनी ह्या सक्त एकच एक उद्देश आसा. ह्या सक्तेक आमचे उद्दारपण, आमचे तारण, आमच्या बंदडेंतल्यान आमकां मुक्ती, आमकां सर्गाच्या जायजाची चोर हक्कदारां करचे तसली खतखती आशा आनी खतखती सकत ह्या उतराक आसा. गॉस्पल इज द पावर ऑफ गॉड. आनी ह्याच उतरा विशयांत जेजू खुद्द तो सांगता. माता बरयलो शुभ संदेश अध्याय 11 वळी 15-25 त्या वेळी जेजू म्हणालो, बापा सर्गा संसाराच्या धनिया, बापा सर्गा संसाराच्या धनिया. ह्या सक्तेचो मूळ जावन आसा तो बाप. सर्गा संसाराचो धनी देखून उडास दवरू. तूं हें वाचतना कोणाच्या पदवेच्या अधीन आसाय.
तुझें वाचतना तें नियाळतना तुवें आयकोंक येतना तूं रेतीरेक येतना तूं मिसा येतना तूं मागण्यांक येतना तूं वाड्या जमातेक येतना तूं त्या सर्गीच्या सक्तीच्या पोंदा बसोन आसाय ती सगत तुजेर वाळटा वाळटा कुरपा म्हणटा आमी. फेथ कम्स फ्रॉम हियरिंग द वर्ड ऑफ गॉड. विश्वास भावार्थ तो आयकोन येता, देवाचें उतर आयकोन येता. आनी कोणा वयर आमचो भावार्थ? बापा सर्गा संवसाराच्या धन्याचेर, सर्गा संवसाराच्या जाणट्या आनी बुद्धवंतांवन लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडापे केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्ग दितां. वाय बापा, तशें करूंक तुका बरें दिसलें. जाणट्यांक आनी बुद्धवंतांक तांकां गोत्त आसा, खालें गोत्त आसा. संवसाराची माती तांकां गोत्त आसा. संवसाराचें लोंकाड कालें, तांबे कालें, भांगार कालें, पितूळ कालें तांकां गोत्त आसा. विज्ञानी ज्ञानी तांकां कालें गोत्त आसा. माड कालें, माडी कालें, पोपलां कालें, भात कालें तांकां गोत्त आसा. कंप्युटर कालें तांकां गोत्त आसा. AI कालें तांकां गोत्त आसा. जाणटे ते तांकां गोत्त आसा. तांकां कशें पिकोवचें गोत्त आसा, कशें खावचें गोत्त आसा, कशें जिरोवचें गोत्त आसा. संवसाराचें म्हळ्यार पुराय गोत्त आसा. तांकां पयशे खंय जमोवचे गोत्त आसा, तातूंत कितले काले काडचे, कसले इंट्रस्ट काडचे पुराय तांकां गोत्त आसा. खंय इन्वेस्ट करचें तांकां गोत्त आसा. संवसारा संबंद पडले पुराय तांकां गोत्त आसा. ते बुद्धवंत, ते जाणटे. मोगाच्यान जेजू सांगता, बापा हें तुवें तांचे तोंड मेकळेकान दवरलां. कित्याक म्हळ्यार तांचें पोटूच तांचो देव. तांकां आनी एक देवाची गरज म्हूण तांच्या जिणेंत ते समजोंक नात. तांणी सोदून काडलो देव. खंयचो तो देव? माती देव तांचो देव. खंयचो तो देव तांचो? तांचेंच म्हणलें कालें आसा. तांचोच वैभव, तांचोच जिवीत, तांचेच स्वार्थ, तांचेच कुटुंब, तांचेच पोट, तांचेच मोत, तांचीच बोगणां, तो तांचो देव जावन आसा. आनी तांकां बापा तुजी गरज म्हूण केदाळे भोगूंक ना. ते केदाळे तुजे हरशीं येनात. ते येनात. ते जाणटे म्हूण चिंतात, ते बुद्धवंत म्हूण चिंतात. हें कालें आयकोवचें, हाजें कालें आयकोवचें म्हूण ते चिंतात. हें आयकोवचें, हे पिशे, हे उलोवचें पिशे म्हूण ते चिंतात. हे वेळ पाड करतल्यांची कामां म्हूण ते चिंतात. बापा हें तुवें तसल्यांत हांव लिपोवन दवरलां. आनी कोणा तें उगडापे केलां? ल्हानांक. ल्हान म्हळ्यार कोण? ल्हान म्हळ्यार चिंती नाकात दुर्बळे म्हूण हांगासर न्हय. जायते पटी दुर्बळे ग्रेस्तांच्या वरन हंकारी आनी ग्रेस्त दुर्बळांचे करून खालते जायते पटी आसात. आनी जायते आसात आमच्या समाजांत आसात. हांगा ल्हान म्हळ्यार मोगाच्यानो तो दुर्बळोगी ग्रेस्तगी या अधिकार आसलोगी अधिकार नातलोगी तें न्ही. हांगा ल्हान म्हळ्यार कोण? म्हजे जिणी खाली हित्त जेजून कालें सांगलें तित्त म्हजी जिणी तशेंच जिवोवचें. ताणें बोगसूंक सांगलां, हांव बोगशितां. म्हणसो ल्हान जर तर कोणी सांगता ताणें बोगशिलां म्हणा, पूण हाणें केल्लें ताका गोत्ता गी, ह्या म्हज्या भावान म्हाका केल्ली लुकसाण ताका गोत्ता गी, ह्या म्हज्या शेजाऱ्यान, ह्या म्हज्या समुदायान, ह्या म्हज्या लिडरान, ह्या ताणें हाणें केल्लें गोत्ता गी, हाका कालें बोगसूचें म्हूण तूं उलयताय. असली तुजी चिंतना तर ल्हान न्हय. तूं जेजूच्यान व्हडलो जावन जालाय. आनी तुका सर्गीचे गूट उगडापे जावचे नात. म्हाका तसले अशें हांव चिंतता जाल्यार म्हाका सर्गीचे गूट उगडापे जावचे नात. केदाळ हांव आनी तूं जेजू तुवें बोगसूंक सांगलां. म्हाका बोगसूंक मात्र आसचें काम. दुसऱ्या हाजे विशयान कोलोय वाद विवाद कांय ना. जेजू कसं आवय बापायक मान दी म्हूण सांगलां. ह्या आवयक मान दिवन सोगी, ह्या बापायक मान दिवन सोगी, ह्या भावाक मान दिवन सोगी म्हूण चिंताय, ह्या फिरगस पाद्रीक मान दिवन सोगी म्हूण चिंताय. जायना.
व्याभिचार करनाका म्हणून सांगला. ओ जेजू खाले तो त्या काळाचो आतां संवसार आतांचो एडवान्स संवसार. आतां ते पुराय आदल्या पुराय काणयोन आमी बसाचे म्हूण ना. आतां मावल्यां ती आदल्या काळाची मावल्यां. आतां आमच्या लागीं नवीं मावल्यां आसात. आयच्या संवसारांत आयच्या बरी जेजे म्हूण आयच्या भुरग्यांक तूं तयार करना जाय. तुज्या कुटुंबा तयार करना जाय. तुज्या समुदायाक तूं तयार करना जाय. तूं देवाच्यान व्हडलो जालाय, जेजूच्यान व्हडलो जालाय. तसल्यांक सर्गीचे गूट आनी सर्गीची सगत केदींच उगडापी जावची ना. तुकाय म्हाकाय ह्या वाटेर आमी आसा जाल्यार मोगाच्यान जेजू तत्त मातेवाच्या शुभ संदेशांत अध्याय 12 वाक्य 41 अशें सांगता. जडचेच्या दिसा निनवेचो लोक ह्या संततीचो उबे रावतलो आनी ते गुन्यांवकार करतलो. कित्याक योनाचें शिकोवन आयकून तांणी आपली जिणी बदलली. पूण योना प्रास वर्तो हांगासर आसा. जेजू सांगता जडतेच्या दिसा निनवेचो लोक तुजी आनी म्हजी झडती करतलो. कोणाची? जेजूचे उतर आयकल्याची झडती. जेजू सांगता तांची झडती निनवेचो लोक करतलो. काल्याक निनवेचो लोक करतलो. काल्याक जेजू सांगता निनवेचो लोक तो पातकी म्हळ्यार पातकी जावन आसलो. तांणी देवाची वाट पुराय सोडली. कितून मुसर म्हळ्यार योना प्रावादीक देव इंस्ताना निनावेक वच आनी थंय तूं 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 बोधन कर. तें मानव परिवर्तन जातलें तें म्हणटाना योना बिलकुल आयकूना. त्या लोकां सरशीन तांचे सरशीन वचून खाले देवाचें उतर सांगचें. तांचे कडेन खाले देवाचें उलोवचें. ती मिरवोन गेल्यांत पळय ती काळखाय म्हणटात. काळखाय मिरवोन गेल्ल्या उपरांत मागीर वखद तो काले म्हणटा. तो वखद दिवचो पंडीत काले म्हणटा. आल्या पाल्याचो काले म्हणटा. कांय प्रयोजन ना बाय. आनी कालें दिल्यार तितलेंत मिरवोन गेलें आनी कालें केल्यार तितलेंत पोंड तयार करून दवरा. योनाच्या लोकां विशयांत निनावेच्या लोकां विशयांत योनान तितलें चिंतलें. आमचें पातकी पोवन मिरवोन गेलां. हांकां आनी कावलो सूप संदेश. हांकां आनी खालें देवाचें. आनी तो वचोंक आयकना त्या जाग्याक. कालें जावन माश्टेच्या पोटान घालून देव कशें ताका आण निनावेच्या तडीर ओंकोवन निनावे योना प्रवाद करतना योना गत्ताले बेश्ट्याव करनासा. हें पुराय कांय कास प्रयोजना पडचें तसलें न्ही. पूण मोगाच्यान निनावेचो लोक योनाचें आयकतना योनान चिंतिल्लें योना उलयता म्हूण. पूण निनावेचो लोक पवित्र आत्मो देवाचो आत्मो देव आमचे लागीं ह्या प्रवाद्या मुखांत उलयता. आमी आनी त्या सक्तीच्या पोंदा ती शरणाक आसतात. देवाच्या उतरां ती घालतीमान घालतात आनी ती जिणी परिवर्तन करतात. आनी योना आजा पावचवा. हाय देवाक तूं दुसों लागता. तुवें सांगलें हांगसो नाश करता म्हणून आनी तुवें हांकां आतां सोडवून दिल्या. मोगाच्यान जेजू सांगता त्या निनावेच्या लोकां लागीं उलयल्लो एकलो मनीस एकलो प्रवादी पूण तुमच्या लागीं उलोवन आसा. तो योना न्ही. तो इजाया न्ही. तो जेरेमाया न्ही. तो मिका न्ही. तो दानियल न्ही. तो आमोस न्ही. तुमच्या लागीं उलोवन आसो हांव देवाचो पूत मनीस जाल्लो. ते प्रवादेचें आयकून तांची जिणी बदली लागले. पूण तुमच्या लागीं हांव देवाचो पूत उलयतना तुमी ते देवाचो पूत म्हज्या कडेन उलयता आनी हें म्हाका एकच वाट म्हूण तुमी मानून घेतली ना. तुमकां आनीक आले बाकी तुमची झडती करूं. निनावेचो लोक तुमच्या लागीं सांगतालो आय्या काल तकली नातिल्ली मनीसच्या तुमी. आमच्या लागीं एक प्रवादी उलयतना आमी जिणी बदलिली. पूण तुमच्या लागीं तुमचो सोडवणदार जेजू क्रिस्त येवन उलय लागलो. आनी उलयल्लें तें पूर्ण करचे खातीर कुर्सार तो आपणाकच बलिदान ताजें रग तुमचेर शेणयलें. हें सगळें देखले तुमी परिवर्तन जावनात.
तुमकां आनी कसल्या सारकें निनावेचो लोक तुमची झडती करतलो. जेजू सांगता, जेजू मुखारसून सांगता, झडतेच्या दिसा उडास दर्या झडतेचो दीस. आज आमी आमचो संवसार, आमची कुटुंबां, आमच्यो पिरगज्यो, आमचो देश, आमचो समुदाय अशें चिंतून आसा. ಎಂತ ಹಂಗಚಿತ್ತು ಕಾಂಪೌಂಡ, ಹಂಗಚಿತ್ತು ಬಿಲ್ಡಿಂಗ, ಹಂಗಚಿತ್ತು ಬ್ಯಾಂಕ್ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್, ಹಂಗಚಿತ್ತು ಡೆಪಾಸಿಟ್, ಹಂಗಚಿತ್ತು ಫಂಡ್, ಹಂಗತ್ಲು बांदिल्लें. हें सर्गींचें राज म्हणचे तसल्या पिशापणान जिवन आसतना झडतेचो दीस म्हणसो एकलो आसा. आनी त्या झडतेच्या दिसा हाचेर कितें बांदून हाडलां तें मात्र फायद्या पडटलें सोड न्हू. दुसरें काले बांदलां 5 पयशांच्या फायद्याक येवचें ना. वैयक्तीक जावन, फिरगत जावन, समुदाय जावन, देश जावन, सभा जावन झडतेचो दीस म्हणसो एक आसा. देखून आमचे खली कार्यक्रमां झडतेच्या दिसाक मुखार पळोवन करचे तसली कार्यक्रमां, आमचे खले निर्धार, आमचे खली संदर्भ, आमचे खले सेलिब्रेशनां झडतेच्या दिसाक लेखाक धरिनासतना आमी जर करता मोगाचे न्हू, तो दीस सोरा बरी येतलो आनी झडती आमकां सरप्रायज दितली. सोडची ना. जेजून सांगचें. जेजू सांगता झडतेच्या दिसा दाक्षिणीची राणी ह्या संत सगळे उबे रावतली आनी तिका गुन्यांवकार करतली. कित्याक सलमांच्या जानवायची उतरां आयकोवच्या खातीर ती अर्दो संवसार पयन करून आयिल्ली. पूण सलमा प्रास व्हरतो हांगा आसा. सलमा प्रास जेजू आपणा विशयां सांगता. ती शिबाची राणी सलमावाक पळोवंक म्हूण कालें पळोवंक आयली. सलमावाची जानवाय, सलमावन ती जानवाय खिंतावन देवातावन मागोवन घाण येयल्ली. जेजू सांगता सलमावान देवा लागीं मागोवन जानवाय काण येयल्ली. पूण तुमच्या मुखार सलमावान खंयच्या देवा लागीं जानवाय मागोवन काण येयल्ली. तो देव, तो देवाचो पूत, तो पवित्र आत्मो तेगी तुमच्या सगळे आसात आनी ते तुमच्या लागीं उलोवन आसात. आनी जर तर हाका तुमी हें मानून घेनात, तुमची झडती ती करतली. शिबाची राणी कोण ती? अणभवडती. ती इस्रायलाची न्ही. तिका सुन्नात ना. ती सुन्नातेच्या वंशा सेरवाल्ली न्ही. तिका उपादेश ना, तिका प्रावा दिना, तिका देवाचें म्हणलें खंयचोच वांटो नातल्या तसली ती तुजी झडती करतली. कित्याक म्हळ्यार ती खाली सलमांव पळोवन ती देवा विशयान जाणा जावंक आत्रेक लागली. पूण तूं देवाचो पूत, हांव देवाचो पूत हो उलयल्लो. हें मोगाच्यान चिल्लार न्ही देवाचें उतर. तुमच्या विशयान गुर्तना म्हाका हांवें जायत्या फावटी म्हज्या जिणेंत हाका चिल्लार केलां. आनी झडतेच्या दिसा पयलेंत ह्या संवसारांत आसतनांत येवंकंड हांवें जायत्या फावटी भोगलां. खाली हें चिल्लार म्हूण लेखाक धरिल्ल्या वेळार हेका हांवें कोलो मान दिजे, तो मान दिनातल्या वेळार हाका संबंदान काले निर्धार काणी ते निर्धार काणये नासतना मांसाहाराक प्रेरीत जाल्ल्या तसले, संवसाराक प्रेरीत जाल्ल्या तसले, लोकांच्या मनाक काळजाक समाजावच्या तसले प्रेरीत जाल्ल्या तसले, मनशाच्या होगडी खातीर प्रेरीत जाल्ल्या तसले पुराय निर्धार काणयेत आसतना ह्या संवसारांत येवंकंड हांवें भोगलां आनी जियेलां मोगाच्यान. तुमच्या विशयान म्हाका उरतना जावना ते दीस जिवंक. इरा राया वयर इरा राय, असमाधानांत वयर असमाधान,
4 दीस ती जिणी जिवंक जायनातल्यार मोगाचें न्हू ससनाच्या ससनाक तसली जिणी जिवोवचें म्हळ्यार खालें म्हण एक फावटी इल्लें चिंता म्हूण जेजू आज आमच्या लागीं उलोवन आसा. मोगाचें न्हू चिल्लार न्ही हें उतर आमकां पावचें जाल्यार जेजू सर्गार तावन संवसाराक ह्या गुलामाचो सांपाव सांगता गुलामाचो वेस पांगरून न्ही गुलाम जावन तो आयलो. वेस पांगुरचें म्हळ्यार छद्मावेश बेश्ट तें मागीर तो काण ना मोगाचें न्हू जेजून वेस पांगरूं ना जेजून मनशाचो वेस पांगरूं ना मनीस जावन आयलो मनशाचो वेस पांगरून आयलो न्ही वेस सांजेर आतां आसा रेकॉर्डींग जाल्लें ती काडून उडयता आतां आमी वेस पांगरुला हें घाल्लें मागीर 5 मिनटांनी जेजू अशें 4 दिसां वेस पांगरूं ना तो जियेलो ह्या कुडींत मारिल्ले हारयेक मारताने ह्या मनशा सायबान ताणें सोंसलें हारयेक किरार आयताने सोंसलें मनशा पर्यंत तो जियेलो ह्या संवसारांत आसतना आनी त्या मनशा सायबान ती देवा बरी जियोन हर एका मनशाक पवित्रपणाची जिणी जिवंक सादी आसा हर एका मनशाक देवाच्या आयकून ताचे बरी जिवंक सादी आसा म्हण जेजून आमकां सांगलां आसता जर तर आमी हें चिल्लार कान येता जेजूकुत्त चिल्लार कान येता जेजूकुत्त चिल्लार कान येता सर्ग चिल्लार कान येता सर्ग चिल्लार म्हूण कान घेत जाल्यार सर्ग न्हय मोगाचें न्हू जेजून सांगलां तांकां पुराय येवकणत गत म्हणून देखून ह्या संवसारांत जियेतना जेजून म्हजी तकली गूण केली हाडांक गूण केली पिडा गूण केली दोळे गूण केले भोव बरें आर्गां होगळा मान महिमा जाय जे आमचे जिणेंत हो संतोश जाय जे जेजू गूण करनत गेलो न्ही लोकांक देखून जेजू करता मोगाचें न्हू पूण गूण केल्ल्या जेजूक पाटी दिवचें कितें हाका मर्याद अशें जियोचें त्या दाडा गूण केल्ल्या सार्थक जालें स्वर्गाच्या कडेन मेटा काडून येतना न्ही जाल्यार गूण जावन येवंक काडा गेल्यार खालें फायदो जालो मोगाचें न्हू झडटी आसा येवंक कोण आसा सर्ग आसा देव आसा सैतान आसा आमी देवाक मात सतमानताव न्ही सैतान आसा म्हूण सतमानतले मात्र क्रिस्तांव सर्ग आसा म्हूण सतमानचे मात्र न्ही खाली सर्ग आसा म्हूण सतमानतले क्रिस्तांव न्ही सर्ग आनी येवंकोंड आसा म्हणचे क्रिस्तांव म्हजेतल्याक हांव बरो दिसल्यार जालें न्हय म्हजो झडती करचो देव आसा म्हज्या काळजाच्या भितरल्यान तो पळोवन झडती करता म्हूण ते भिरांत आसून जियोचो मात्र क्रिस्तांव जावन आसा मोगाचें न्हू हे उतार हांव दिता आसतना हांवें सुरस केलें उतार देवाची सकत जावन आसा आमचें काळीज कसलें जावन आसल्यार त्या काळजाक आपुरची कुटुंबाक समुदायाक फिरगजीक दियेजीक आपुरची सकत उतराक आसा त्या उतराच्या सक्तेक आमकां समर्पण दिया हालेलुया हालेलुया लाभगरना डियर लॉर्ड approach your word but I don't have the power to accomplish what is preached. You are the power. Power belongs to you. Grace belongs to you. Obedience belongs to us. But the power belongs to you, Lord. I pray to you. Bless each and every person who has heard this message. I proclaim this message, knowing the value of the gospel. I've given my life, O Lord, to the gospel, knowing its value. Dear Lord, I pray,
honor the labor of your servant. जेच्या पवित्र नावान मागता आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुज्या राज आमकां येवन तुजी कशी सर्गा जाता तशी संवसारान आसा. आमचो दीस पडतो ग्रास आसा आमकां ती. आमच्या सुकल्याक आमी बक्षितां तशें आमच्या पातकां बगस. आमकां ताळण्यान पडोवन दिनाका. सरवटांतले आमकां निवाळ. नामान मरिया कृपेन बरयले सुमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचो जेजू. भाग्यवती मरिया देवाच्या माया अम्मा बाप्यां खातीर विनाती कर. आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. जय क्रिस्त. देव आमकां समेजता. ताच्या विस्नार आशिर्वादांनी बरो एकामेका खातीर मागया मोगाच्या नांव. हे यूट्यूब चॅनल खंयच्याय यूट्यूब रेवन्यू खातीर न्ही, लायक्सां खातीर न्ही, सबस्क्रायबरां खातीर न्ही, शेअरा खातीर न्ही, कमेंट्सा खातीर न्ही. मोगाच्या नांव. हे खाली देवाचे शुभ संदेश परगटच्याक एक साधन मात्र. हें केदाळें मॉनिटायझेशन जावचें ना. हाचे तावन कसलोय आदाय खंडीत नाका. देखून कोणायकी शेअर सबस्क्रायब यूट्यूब चॅनला खातीर करिनाकात. पूण जर तर तुमकां तुमच्या काळजांत देव उलयता आनी हाजे उपरांत हाज्या मार्फत हेरांकी एक बेसांव आसा म्हूण तुमकां भोगता जाल्यार तुमी हे शेअर करा. हे चॅनला विशयान दुसऱ्यांक दिवया. आमेन.